तर कारापूर सारवण आमी हांगासर येयलेले आहा. हो प्रोटेस्ट तिसरो दीस जाला तेंचो हांगासर एज्युटेशन चालू आहा. आनीक 5.5 लाख जो प्रोजेक्ट आहा, 5.5 लाख म्हाका दिसता गोंयान मोठो व्हडलो प्रोजेक्ट आहा. आनी जे लोक आहा ते ह्या वाठाराच्या सकयल रावता. तर आतां सद्याक तेणी म्हणलां की ते जी लाखांनी तेणी जमीन तेणी हें केलेली, उद्ध्वस्त केलेली आहा, कॉन्क्रीट घालेली आहा. आनी ह्या लोकांचे म्हणणें आहा की जेन्ना पावस पडटलो जेन्ना उदक येतलें ते सोमतें तेंच्या घरां पासून तेंची व्हांवन वयतली. आनी दुसरो इम्पॅक्ट आहा पळय तो इकॉलॉजिकल. जेन्ना आमचे हे सरकार आहा म्हणटा की तें एनवायरमेंट वाचोवपाचें, तर ह्या हितून एनवायरमेंट कशें वाचतलें जेन्ना तुमी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट पास करता. आनी तितून आनीक प्रॉब्लेम आहा तो टेनंटांचो. जेंचे दोंगर आहा पळय तेंकां आतां म्हणटा सगळे आख्खे फूल बंद केलां. तेंकां वाटो थिंगा वचपाक तेंचे पळय ते उदार पसंद करतले. काजू लावन, कांड्डां, चुन्नां, जांबळां हे इकून ते पासून तेणी बंद केलेलें आहा. आनी आयज ह्यो बायलो ज्यो आहा, जाणट्यो बायलो आहा, मागीर ही हांगासर येवन बसलेलीं आहा, भुरग्यांक घेवन बसलेलीं आहा. कित्याक तेंकां तेंच्या दोळ्या मुखार आपल्याचो गांव नश्ट जाता तो दिसता. आनी म्हाका दिसता ह्या सरकारान ही नोंद घेवपाची गरज आहा. आनी जो मुख्यमंत्री एकल्यान सांगलें एक वोट मारूंक ना बायलेन, एक सिनियर सिटीजनान वोट मारूंक ना म्हणून तो हांगासर येयलो विचारपाक कित्याक वोट मारूंक ना काय म्हणून. आनी अशें करीत जाल्यार मागीर तुजें कितें 2000 आहा कितें दिता पळय तें बंद करतलो म्हणून. तूं ती धमकी येवंक शकता हांगासर. पूण ह्या लोकांक आयज तिसरे दीस जाले ते चड पयस ना. तूं सांकळेसान हांगासर येवपाक चड पयस नाका तुका. तुवें येवन हांगासर मेळचें. कोणाक भिता तूं नंबर 2 जो तुजो आहा पळय तो विश्वजीत राणे, ताका भिवन तूं हांगासर येयना. तुमचें कितें देणें घेणें आहा तें खबर ना. पूण अशें लोकांक हांगासर हितून रस्त्यार हाडप हें जाल्यार सारकें ना. दुसरें म्हणत जाल्यार पलासकट्यार थिंगाय तशेंच बायलो भायर सरलेले आहा. हांगासरूय बायलो ते रस्त्यार आहा. आनी तुमी म्हणटा नारी शक्ती, ही नारी शक्ती तुमी तर म्हणटा की तांकां वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा. वुमन एम्पावरमेंट अशें जायना. रस्त्यार येवपाक तांकां पडपाची गरज ना. आमी पोर्तुगीज कार्डान ना, पोर्तुगेजाच्या अंडर ना. तर म्हाका दिसता हो सरकार आहा पळय तो आमकां दिल्लीच्या अंडर हाडपाक सोदता. तेणी म्हणलें पळय कॉन्कर गोवा, दिल्ली काज कॉन्कर्स गोवा म्हणजे कितें. हो प्रोजेक्ट आहा हो तो ते प्रमोट करतले आनी तुमी उगी रावतले जाल्यार तुमकां आनी निवडून फायदो कितें. जरी तर एकूच शिटकावणी आहा ह्या सरकाराक, तुमी तर ह्या लोकांचें आयकोचें ना. म्हाका दिसता सगळे कडेन सांगलेलें तर आहाच. चिंबलाय सांगलें तुमकां, मिराबागूय सांगलें तुमकां, पलसकट्यारूय सांगलें तुमकां, उरलेले कडेन सांगलें आनी आतां हांगासरूय सांगता. तुमचो म्हाका दिसता वेळ टाटा बाय बाय करपाचो पावलेलो आहा. अशें हांकां त्रास करनाका. 3 दीस जाले म्हणून 300 दीस करिनाका. कित्याक तुमी 2 कडेन गेलेले आहा. 44 दीस चिंबला, 49 दीस मिराबाग, हांगासर 300 दीस करिनाका. तुमकां तर इतली काळजी आहा ह्या लोकांची, ह्या गांवची, गोंयची, जाल्यार येवन तुमी तांकां मेळा आनी तेंचो तो प्रश्न आहा तो सुटावो करा. आनी असले प्रोजेक्ट जे आमचे निसर्ग आहा पळय तें डॅमेज करतले तसले प्रोजेक्ट हांगासर गोंयांत नाका. इतलें सांगून माणकुलें गांवा खातीर मानेल वास सायन ऑफ करता.